माजरां विशीं करुणा, दयाभाव आनी मोग. रस्त्यार मेळटा ती माजरां घरा हाडप, तांची सेवा करप. माशेलांतले शारदा इंग्लीश हायस्कुलांत काम करपी, माशेलांत रावपी रामचंद्र गावडेन आपल्या घरांत माजरांक आलाशिरो दिला. आयचे घडयेक ताच्या घरांत 40 माजरां. म्हाका खूब माजरांच्या चलयेक आनी म्हाका आवड आशिल्ली आसा. आमगे भरपूर माजरां आसा, इतली की आमकां ती मातशें हें जाता. आमी तेजे बरें हितून सांबाळटा तांकां, खंय मेळ्ळें सुद्दां आमी हाडटा आनी दवरता बरी. आनी ते खर्चांचो कशें कितें करता? खर्चाचो आमी अशें ताका नुस्तें कितें कितें घालता आनी कॅट फुडूय घालता तांकां, ते माजरांचें मेळटा ते जाता तशें तेंचे बरी सेवा करता. माजरांक दोळ्याचें दुयेंस जाता, दोतोरांक दाखयलें, ह्या दुयेंसाचेर उपाय ना. खुबशीं माजरां हातूंत सोंपली. रामचंद्र तांचे कडेन जाता तें सगळें करता. दुयेंस जालें तें कांय ती मरता कशी तरी आमकां कांय कळना ती. आमी दोतोराक सुद्दां भरपूर फावटी हाडून पळयलें, पूण कांय हें जायना तेंचें. ते दोळे जाले की न्ही ती मरतात, वाचना ती. दोतोर कितें म्हणटा? दोतोर म्हणटा ताका थोडें तांकां हें ना म्हणटा, वखद ना, वखद ना अशें. खूब बरें बरें दोतोरांक हाडले आमी सर. तुमी तेजेर उपाय कितें करता म्हणजे तुमचे कडल्यान? जाता तितलो उपाय करता आनी मागीर तांकां कितें करता, तांकां आमी अशी उडयना, तांकां बरी हें करून काडून करता. सुण्यांनी खुबशीं माजरां खाल्ली. म्हणजे आतां इतली माजरां पोसता, लोकांगेर बी वयतात न्ही, तेजो कांय प्रॉब्लम जायना? ना ना ना, ते आमकां मागीर परती आमकां सांगूंक येता तुमची माजरां पोरां काडला, आमी मागीर परती व्हरोन हाडटा. आनी सुण्यांचो बी कितें त्रास माजरांक? सुणी खाता, गाय दवरना, भरपूर आमचे बरे बरे बुकले खाल्ले माजरां सुण्यांनी. प्रुडंटा खातीर अमर पाटील.